सुभाष शिरोडकरा फुडें गेले. सुभाष शिरोडकर डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर तेणें सांगलें तुमकां नाका जाल्यार आपूण बंद करता. पूण बंद करपा सोडून तेणें हांगसरल्यान ते म्हाजें हें यू टर्न आसा यू टायप आसा न्हंयचें ते सायडीन स्टार्ट केलें. आतां आमकां कळोन चुकलें बाबा हे जे कोण सरकाराचे आमदार मिनिस्टर कोण आसा हे मनीस फोटींग हेचेर विश्वास दवरपाचो ना. आमदारा कडल्यान आयज पर्यंत जाल्यार टील डेट आयज पर्यंत जाल्यार मेसेज मेळना. आमदार 2 वर्सां पयलीं सांगून गेल्लो एक्सप्लेनेशन दितलो हें दितलो तें दितलो म्हणून पूण आयज पर्यंत एक्सप्लेनेशन ना आनी हें काम तेणी आतां डायरेक्ट चालू केलां. तू ऑपोजिशनातले 8 जाण तुज्या वाटेन येले मरे सरकार बरो आपूण चलयतलो म्हणून कितें बरें गव्हर्नन्स दिवपाक गेले मरे तेंकां काय ही सत्यानासपणां करून गेले. दोंगर काबार करपाक गेले, शेतां काबार करपाक गेले, रानां सोंपोवपाक गेले, रानां जळटा ती पळय जळटा रानां ती पळय थंयसर कितें जंगली झाडां काबार करून सोडल्यान सारकी. आयज गोंयचें पर्यावरण धोक्यान आहा हे तुज्या सरकाराच्या अंडर. डब्ल्यूआरडी डिपार्टमेंट आहा न्हू हे सारखे थर्ड क्लास डिपार्टमेंट. ह्या डब्ल्यूआरडी डिपार्टमेंटान गोंयची आमची वाट लायलेली आहा सारकी. कितें हो जो बदामी बसलो बदामी जो इंजिनियर बसलो थंयसर न्हू हेणी गोंयची वाट लायल्या. भितरल्या तकलेचे लोकांक काबार करपाचे हे पळय मनीस हेचे एका एकल्या मनशांक तुमी निवडून दुसऱ्या पार्टीन धाडपाची. त्या मनशांक गांवचो हे ना वालोर ना गांवकारांक वालोर ना त्या मनशांक ह्याय मनशांक तुमी वालोर दिवपाचो. लोकांनी तुमकां वोट मारून निवडून हाडले पण सेम टायम तुम्ही लोकांक भोगयले सामके आनी लोक जाणटे बायलां आमच्यो आवयो रस्त्यार येवन तुमच्या नांवान श्राप घालता तुमकां. आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमची गांव भाऊ तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव आपा नायक. आनी हे आतां तुमचो भंडारा प्रोजेक्टाचो प्रोटेस्ट कितले दीस चल्लो आतां? 4 दीस जाल्लो. 4 दीस जाले. आनी हेजे पयलीं कितें कितें तुमी प्रयत्न केले? हेजे पयलीं आमकां 2 वर्सां जालीं आमी विरोध करता. आतां 1.5 वर्सां जालीं आमी सगळ्यांच्या दारां आमदार म्हूण मंत्री CM सगळ्यांच्या दारां वचून आमी तांकां रिक्वेस्ट करून आमी तांकां सगळें सांगले कडेन आसा हेचो कसो इफेक्ट जाता कसो परिणाम लोकांक त्रास जातले हे तांकां सगळें आमी सांगले कडेन आसा. पूण तेणी कांयच आमकां हेजेर रिस्पॉन्स दिलो ना. मदीं सुभाष शिरोडकरा फुडें गेले. सुभाष शिरोडकर डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर तेणें सांगलें तुमकां नाका जाल्यार आपूण बंद करता. पूण बंद करपा सोडून तेणें हांगसरल्यान ते आनी ते आमच्या गांवाचे हे यू टर्न आसा यू टायप आसा न्हंयचें ते सायडीन स्टार्ट केलें. आनी तें काम थंय अर्दकुटे सांगलें ते फोंडार घातला थंय घातला थंय काम अर्दकुटे सांगलां थंय फाल्यां कितें आमची गोरवां वता लोक वता कितें वता जाल्यार ते पडोन मरपाचें. परत आसलें तशें पयलीं हांगा आशिल्लें परत थंय शिफ्ट केलें थंयसर आतां परत हांगा शिफ्ट केलें आनी हांगा तें काम चालू केलें. पूण तुमकां हे 1.5 वर्सान खंय आश्वासन मेळलां की हे तुमचें आयकता म्हणून सरकार? आश्वासन दिलें तेणी बंद करता म्हणून परत स्टार्ट केलें. म्हळ्यार हेजे वयल्यान काय ऑफिशियल नोटीस कितें येयलें तुमकां बंद करता म्हणून? आमकां ऑफिशियल नोटीस कांय ना. तेणी आमकां तोंडान सांगलें आनी हें केलां. आतां आमकां कळोन चुकलें बाबा हे जे कोण सरकाराचे आमदार मिनिस्टर कोण आसा हे मनीस फोटींग हेंचेर विश्वास दवरपाचो ना म्हणून आमी आज धरणे आंदोलन करून जो पर्यंत तुमी आमकां लेखीत कायदेशीर दिना तो पर्यंत आमी धरणे आंदोलन बंद करपाना. हो भंडाराचो इम्पॅक्ट कितें जातलो? कितले लोकांक त्रास जातले आनी कितले लोकांचे जागे वयतले? डिस्प्लेस कितले लोक जातलो? हे गांवांत हेजो बंधाऱ्याचो जो इफेक्ट जावन आसा तो सांगे धरून ते टोटल बोरे शिरोडा पासून सबंद लागता. ही जुवारी नदी पळय खंय थंगसरल्यान एंड हे जाता तितले पर्यंत लागता. कित्याक दोनी सायडीचें उदक मदीं बंदार घातल्यानंतर जें उदक भरतें उदक आसता ते सायडीन ती वाटप आसा ते उडतले आनी खारी जाल्ले कारणान तेंय डॅमेज जातले. हे सायडीन साय उदक हे सायडीन सांठवल्या नंतर आतां कितें आसा पळय आतां हे उदकाचें कितें आसा आमी भुरगेपणा साकून हें न्हंयक उदक न्हांवतालें मिक्स उदक. आमकां आतां हे बॉडी आमकां मिक्स उदकाची संवय जाले कडेन तशेंच जी उदकान नुस्तीं आसा कितें जें कितें आसा तेंकांय मिक्स उदकाची संवय जाले कडेन आसा. हीं आतां झाडां पेडां आसा तेंकांय मिक्स उदकाची संवय जाले कडेन आसा. आतां हे सायडीच्यान तर खारें उदक तर उरलें तशें तर ती झाडां मरतलीं तशेंच ते सायडीन सगळें सायेत उदक उरतात
ही झाडां मरतली. प्लस आमची देवळां आसा, देवळां न्हंयचे कडेन आसा, घरां आसा, भाटां आसा, बेसा कुळागर आसा, सगळें आसा. हें उदक भरले नंतर आमकां त्याची कांयच उरपाचें ना आनी आमचें जें कितें इनकम आसा तें हांगाच काम. टोटल तुका 3 मतदारसंघाचे जुवारी नदीच्या किनारपट्टीन जे तितले गांव आसा, देवस्थान आसा, भाटां बेसां आसा तितली कॉलॅप्स जातली. आमी कावंटींग केल्यार ते आमी 9 गांव अशें म्हणटात, पूण म्हाज्या हिशोबान तर बरी ते सगळे धरले जायत. टोटल कितलेशे जाता, सगळे डॅमेज जाता. आतां तुमी हे सगळे तुमी आतां आमकां सांगले, हे लिखीत तुमी कोणाक कोणाक दिले? ही सगळी मॅसेज आमी सगळ्यांक पावयले कडेन आसा. पळय कितें आसा, हे आमी लिखीत दिवपाचें आनी हें म्हणपाचें. आतां म्हाका एक सांग, आमी गोंयकार आनी आमचे जे आतां सगळे मंत्री जे कोण सगळे प्रमोद सावंत कोण CM जे कोण आसा ते गोंयकार न्हू. तेंका सगळें हे गोंयाची म्हायती आसा न्हू. तुमी मत मागपाक गांवां दारां पळयता तेन्ना तुमी हो गांव पळोवना, हे न्हंय पळोवना, सगळे गांवांत पळयला न्हू. तुमकां लिखीत दिवचे परस तुमी जे आमचें जें कितें आसा माये मोगान आमच्या आजी पणज्यान सगळ्यांक सांबाळून दवरलां तें तुमकां दिसना. हें बाबा हेंची डॅमेज न करता हें सांबाळून दवरया म्हणून तुमकां दिसना. तुमकां लिखीत दिवपाक तुमचे फुडें फॉर्मेलिटी करपाच्यो, कित्याक करपा जाय, कित्याक जाय हें तांकां सगळें खबर आसा. बरें तरेस आमी वचोन तांकां दारां वचोन सांगता बाबा अशें असो इफेक्ट जाता. सांगलें आमी तांकां असो आमी डॅमेज जाता अशें असो हो फॅक्ट आसा. जाल्यार तुमी कित्याक जागे जायना, सामकें न्हिदलें. आनी गेल्ले वर्साक तांकां स्टॉप नोटीस काडली. कितें म्हणटा? गेल्ले वर्सा जेन्ना ती वटेन जेन्ना पळय काम चालू केल्लें तेन्ना पंचायतीन तांकां स्टॉप नोटीस काडली, पूण तांकां तेणी कांयच हें घेतलें ना. आतां पंचायत म्हणटा की आमकां तितून कांयच हें घेवना, विश्वासान घेयना. आनी जेन्ना आमी ग्रामसभेक जेन्ना पळय बोवाळ केलो तेन्ना तेणी थंय मागीर जी NOC आसलेली तेणी ती रिवोक केली. जी कंडिशनल आसली ती NOC आसली ती. पळय व्हडले प्रोजेक्ट्साक कितें जाता, एक एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट एसेसमेंट जाता. तसले कितें स्टडी तुमी पळयला, कितें आयकलां? अशें कोणें गव्हर्मेंट ऑफिसरांनी सांगलां आमची एनवायरमेंट स्टडी केला आमी, व्हडलो बायोडायवर्सिटी इम्पॅक्ट जातलो, कितें तरी अशें आयकलां तुमी? पळय जशें आमी सगळे मिनिस्टर आमदारा कडेन गेले तशें आमी WRD तेंचे डिपार्टमेंट तेंचे ऑफिसांनी गेले, PW म्हणून किंवा WRD तेंचे आमी गेले. तांकां आमी इतलेंच विचारलें, तुमी जो आतां बंधारो हाडटा म्हणटा पळय न्हू, ओके तेजे आवटसायड तुमी कितें अभ्यास केला, स्टडी केल्या तुमी तेजेर? हो बंधारो बांदता तुमी, ओके बांदात, पूण तेजेर तुमी स्टडी कितें केल्या, तेजो कसो लोकांक तेजो इफेक्ट जातलो, तें उदक हें केले नंतर तेजे दोनी उदकाचे डिफरंट जाले नंतर ते उदकाचो कितें इफेक्ट जातलो हेजेर तुमी अभ्यास केला? ना करूना. तेणी फक्त अभ्यास केला बंधारो कसो बांदपाचो, कसो फावंडेशन घालपाचें आनी कशें तेजें उदक हाडपाचें तें. आनी जे कोण जे आवटसायड ते ओनर जे आतां पळय फॅक्टरी बी घातले केल्या तेंगेले एकूच उद्देश जावन आसा, हें कशे परिस्थितीन हें गोंयकारां लोकांक बुडोवन हें उदक तेंच्या हड्ड्यार घालपाचें, इतलो तेंचो उद्देश. हेजे शिवाय तेणी कसलोच हेजेर अभ्यास केलो ना. तुमकां कोणाचो सपोर्ट मेळ्ळो आतां आयज पर्यंत? जे आमचे गोंयचे एक्टिविस्ट आसात, आतां बाब आमचो शंकरपूर आला ते भशेन कितले जाण एक्टिविस्ट येवन गेले कडेन तेणी आमकां सपोर्ट केला. हांगे धरून हे टोटल 3 मतदारसंघाचे जे लोक आसा ते लोकांनी आमकां सपोर्ट केला. नमस्कार, म्हजें नांव उपेंद्र नायक, हांव ह्या गांवचो नागरीक. आमी आयज हे सगळे हांगा उपोशणां बसल्या ते एकच कारण म्हणटा तें एक हो आमचो हांगा एक गव्हर्मेंटान एक आमचें मोठें हांगा संकट हाडून सोडले कडेन आसा, जो एक बंधारो आसा 50 MLD 280 करोडाचो. तो आमी क्लेम करता की तो टोटल इलिगल आसा, ताका कांयच हांगा स्टडीज ना कांय ना, तेणी हांगा बांदपाचो म्हणून ठरयला. पूण जे आमचे हांगा गांव आसा हे सगळे जे बेल्ट आसा, आमगे 8 गांव लागता, 3 मतदारसंघाचे 8 गांव लागता, ते जे बेल्डार आसा, रिवर बेल्डार, सो सगळीं घरां आसा, तेकोन घरां आसा, 100 मिटराचे पसून ना इतलीं घरां आसा. तेणी हांचेर खंयच स्टडी केली ना बाबा ते एनवायरमेंट इम्पॅक्ट कितें जातलो. हेणी केन्ना कोणाला विश्वासाक घेतला, मेन म्हणल्यार लोकांक विश्वासाक घेतला. पब्लीक हियरींग जावपा जाय आशिल्लें आनी हें तें खूब करपा जाय आशिल्लें. सो हांगा कांयच खबर ना आनी तेणी हें जबरदस्तीन आयज हें काम चालू केल्लें. हांगा जी पायपां आसा ती ऑलरेडी तेणी घातले कडेन आसा, प्लस तेणी पयर थंय सकयल आमगे एक्सक्वेशन केल्लें. सो आमी तें आमगे फूल ओपोज आमी दाखयले कडेन, आख्खो गांव आमचो एक जाले कडेन, सगळे 8 गांवचे लोक हांगा एक जाले कडेन आनी आमी तें काम स्टॉप केले कडेन आसा. आनी जो पर्यंत आमकां त्या कामाचें स्क्रॅप लेटर मेळना तो पर्यंत आमी हांगसरल्यान आमची कोणूच हांगा हालची ना. कित्याक फर्स्ट टायम जेन्ना हांगा तो बंधारो येयल्लो, हो 2 वर्स पयलींच गजाली,
फर्स्ट टायम जेन्ना तेन्ना तेजे अपोज केल्लो तेन्ना आमकां WID मिनिस्टरान सांगलेलें की बंदार म्हणटा हांगा जावपाना म्हणून. पूण काही थोड्याच काळा भितर दिसलें, एक 5-6 म्हयन्यात दिसलें की ते वयर बंदारा दुसरे कडेन शिफ्ट जालो. थंयी आमी अपोज केलो. थंयी मागीर तेणें सांगलें आपूण बंदार जावपाना म्हणून. आतां तिसरी खेप यो हांगा शिफ्ट जाली कडेन. सो आतां आमी आतां ओरली म्हणटे वबली म्हणटे कांयच जावपाना. जो मेरेन आमकां स्क्रॅप लेटर मेळना गव्हर्मेंटा कडल्यान ऑफिशियल मेळना तो मेरेन आमी हांगचे हालची ना. आनी आमी बंदाऱ्याक न्हू तेंगेला आनी कसलोच प्लांट आसूं आमी तेजेर फूल आमगे टोटल ऑब्जेक्शन आसतलें. ते पंप स्टेशन आसूं नाल्यार आनी कितें आसूं आमी ते गव्हर्मेंटाक आमी डायरेक्ट आमी मेसेज आमची सगळे गांवचे तर्फे आमी दिवपाक सोदता. उपेन बाब, आयज तुमचो जो तुमी प्रोटेस्टाक बसल्यात, आयज 4थो दीस आनीक सरकारा वाटेच्यान अजून पर्यंत कोणी येयला तुमचे कडेन? ना, जावं आमदारान तुमकां कॉन्टेक्ट केला की बाबा तुमी प्रोटेस्ट करना, आपूण तुमकां एक्सप्लेन करता, अशें कितें सद्या जालां? ना, आयज आमचो 4थो दीस पूण सरकारा वटच्यान आयज पर्यंत कांयच कोणीच येयना. फाटले 2 दीस पयलीं सरपंच आमची सावडेची पंचायतीचे सरपंच डेप्युटी सरपंच आनी आमचो एक्स MP बी आयिल्लो, विनय तेंडुलकर येयल्लो, तशेंच ZP बी येयल्लो मोहन गांवकर. सो सगळे तेणी आमकां सपोर्ट दाखयला की तुमकां नाका जाल्यार आमी तुमचे फाटल्यान रावतले. इतलेच जाण येवन गेले आनी तशें आनी कोणूच येयलें ना. आमदारा कडल्यान कितें मेसेज? आमदारा कडल्यान आयज पर्यंत जाल्यार टील डेट आयज पर्यंत जाल्यार मेसेज मेळना. आमदार 2 वर्सां पयलीं सांगून गेल्लो एक्सप्लेनेशन दितलो, हें दितलो, तें दितलो म्हणून, पूण आयज पर्यंत एक्सप्लेनेशन ना. आनी हें काम तेणी आतां डायरेक्ट चालू केलां. शंकर, तुमी आयज हिंगा पावले तांकां सपोर्ट दिवपाक. कितें तुमकां कळ्ळें हिंगा? हांव आयज तांकां सपोर्ट करपाक येयला. सावड्ड्या मिराबाग हांगासर प्रोटेस्ट जो चालू आसा बंदारा खातीर. सो आतां जालां कितें, गोंयांत सगळे कडेन प्रोटेस्ट चालू आसा. आत्तां कोणी तरी म्हाका सांगलें की हांगासरूच खंय महाशिवरात्री कितले कोटी मोडपाक सोदता खंय आमचो हांगासरलो आमदार, पूण ताका हांगासर येवपाक टायम ना. पळय, फर्स्ट ऑफ ऑल हांव सांगपाक सोदतां, म्हाजें कोणा कडेन वायटपण ना. हांव जी टिका करतां ती जेन्युन टिका करता सारकी, आनी कोणा कडेन दुस्मानपणा घेवंक सोदिना. कित्याक सांग, आयज तुमी कितें करतात न्हू तें चुकीचें म्हणून आमी उलयता. फाल्यां सारकी तुमी बरें जर कितें केलें न्हू जाल्यार आमी तुमचें बरें उलयतले. आमी हांगासर उलोवपाकूच आसा. कित्याक खुबशे लोक आयज उलोवपाक फाटीं सरता. तांकां दिसता कितें राजकारणी बदलो घेतलो, सूड बुद्धीचें राजकारण करतलो, पूण कोणी ना कोणी तरी उलोवपाकूच जाय. म्हणून आमी गांवांनी सगळे जे एक्टिविस्ट आहा, जसो जसो तांकां टायम मेळटा, कित्याक आमी सगळे एक्टिविस्ट एक आसा, आनी जसो जसो टायम मेळटा तसो तसो आमी तांकां सपोर्ट करपाक वयता. आमी हालींच आतां चिंबलातल्या लोकांक सपोर्ट केल्लो आनी चिंबलातल्या लोकांनी दाखोवन दिलें की आंदोलन कशें करपाचें तें. ठामपणान 44 दीस बसोन रावले आनी लास्टाक सरकाराक तकली सकयल घालपाक लायली. कित्याक तर ते सत्य नासलेले. तेंचो गांव वाचोवपाक ते फुडें सरलेले, तेंचें तळें वाचोवपाक ते फुडें सरलेले. आनी आयज मिराबाग हांगासर हीच परिस्थिती आसा. आतां म्हाजें म्हणणें एकूच, तुमकां पर्यावरणाचो मोग ना रे? हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक विचारपाक सोदतां, तुका चिंबलातल्या लोकांनी ते जंगलान कितें कितें मेळटा न्हू, झाडो पालो वखदी जी कितें झाडां आहा ती सुद्दां तेजें प्रदर्शन करून दाखयलें. म्हटल्यार तुका लज न्हू सर ती? कित्याक तूं एक आयुर्वेदीक दोतोर आनी तूं आयज पर्यावरण नश्ट करपाक फुडें सरलेलो आसा. आयज हेचो जो इम्पॅक्ट आहा ह्या तुज्या बंदाराचो, ते आमचे भाऊ हेंच्यांनी सांगून ते थकले. आयज तेंचो 4थो दीस. कितें सो आयज जर सपोज तुका समजोवपाक जाणटे लोक जर अशे रस्त्यार देंवपाक लागले न्हू, कितें रे, तेंच्या हेल्थाचो विचार कर मरे. ती आई म्हाका दिसता 75 वर्साच्या वयर, कितें हो भाऊ हा 70 वर्साच्या वयर. कितें ह्या लोकांक तूं आंदोलनाक हाडटा रे बाबा? लज दिसना तुमकां? मागीर सरकार चलयता काय सर्कस करतात रे? तुमी टायमपास करूंक बसले, तुमी टायमपास करपाक बसले. म्हणून हांवें लास्ट टायम सुद्दां चिंबलातल्या प्रोटेस्टाक कितें म्हटलेलें, इममॅच्युअर्ड हो वर्ड यूज केल्लो. तुमी जे पॉलिटिशियन थंय बसले ते इममॅच्युअर्ड, आनी स्पेशली प्रमोद सावंत इममॅच्युअर्ड. तुजे कडेन नॉलेज ना सरकार कसो हँडल करपाचो तो, आनी लोकांचे ग्रिवियन्सीस कशे आयकपाचे आनी तांकां आयकोन घेवपाची तुजे कडेन कॅपेसिटी ना. उठ सूट तूं कितें म्हणटा, तांकां आपले कडेन यो, डेलिगेशन घे आनी आपले कडेन यो. म्हटल्यार तूं एकटोच जर सपोज जर हँडल करतलो सगळे, जाल्यार आमदार बिमदार बीन तांकां सगळ्यांक देंव म्हूण सांग मरे. मिनिस्टर आमकां नाका. आयज टॅक्सीकारांचे तूं हँडल करूंक सोदता, बसकारांचे तूं हँडल करूंक सोदता, मागीर भुतानीचे तूं हँडल करूंक सोदता, मागीर चिंबलातले तूं हँडल करूंक सोदता, जाल्यार त्या गांवच्या आमदाराचो कसलो फायदो म्हाका सांग? तूं ऑपोजिशनांतले 8 जाण तुज्या वाटेन येले मरे, सरकार बरो आपूण चलयतलो म्हणून. कितें बरें गव्हर्नन्स दिवपाक गेले मरे तांकां? काय ही सत्यानासपणां करूंक गेले? दोंगर काबार करपाक गेले, शेतां काबार करपाक गेले, रानां सोंपोवपाक गेले, रानां जळटा ती पळय, जळटा रानां ती पळय थंयसर. कितें जंगली झाडां काबार करून सोडल्यान सारकी. आयज गोंयचें पर्यावरण धोक्यान आहा हे तुज्या सरकाराच्या अंडर.
कितें आयज ईच अँड एवरी मनीस ईच अँड एवरी गांव प्रोटेस्टाचेर आसा. मर्मुगांव कोल प्रोटेस्टाचेर आसा. पणजेकार कसिनो खातीर प्रोटेस्टार आसा. चिंबल्यातलो लोक आपलो गांव वाचोवपाक फुडें सरलेलो आसा. सांकवाळचो लोक मेगा प्रोजेक्टाच्या हेचेर प्रोटेस्टाचेर आसा. थिवीचो लोक तुमी कुमिदाद जागो खाता म्हणून प्रोटेस्टाचेर आसा. पेडणेचो लोक कन्वर्जनाच्या प्रोटेस्टार आसा. सोपड्या तुमी दोंगर काबार करून उडयले. उलोवंक वचत जाल्यार खूब आसा. सांज सोंपची ना, दीस पावसना उलोवंक वचत जाल्यार हें तुजें सरकार 6 वर्सांनी तूं जर ह्या गोंयकारांक जर कितें दिलां जाल्यार दूख आनी दूख दिला तूं काडून, आनी कांयच दिवंक ना तूं जर हे सरकार चलयला जाल्यार आमचो वोट घेवन मायग्रंट बिल्डर लॉबी खातीर हे सरकार चलयला. कसिनो लॉबी खातीर सरकार चलयला. कोल लॉबी खातीर सरकार चलयला. आनी हॉटेल लॉबी खातीर सरकार चलयला. तूं बिचाचेर रिटेनिंग वॉल घालपाचें परमिशन दिता मरे. तूं बिचाचेर रिटेनिंग वॉल घालपाचें परमिशन दिता. आनी आयज ह्या गांवान लोकांक कन्सिडर करनासतना तेंची सहमती घेनासतना तूं बंधारे बांदता थंयसर. इम्पॅक्ट खबर आहा? एनवायरमेंटल असेसमेंट इम्पॅक्ट पळयला, चॅक केला? कितें रे WRD डिपार्टमेंट आहा न्हू, हे सारखे थर्ड क्लास डिपार्टमेंट. ह्या WRD डिपार्टमेंटान गोंयची आमची वाट लायलेली आहा सारकी. कित्याक हो जो बदामी बसलो बदामी जो इंजिनियर बसलेलो थंयसर न्हू, हेणी गोंयची वाट लायल्या. आनी आतां तो पॅनलाचेर आसा. चिंबलातूय थंयसर येयल्लो तळ्याचे इन्स्पेक्टर. ते सगळे काबार करपाचें काम हो बदामी करता. म्हादई नदी ह्या बदामीन काबार केली आनी आमच्या सरकारान ताका सपोर्ट केला. आनी ह्या असल्या इंजिनियरांक एक्सटेन्शन दिले हेंकां. म्हटल्यार हे आयज जे मिनिस्टर बसलेले आहात हे जबाबदार आसा हेका. उठ सूट गोंयकारांनी पणजे सीएमाच्या बंगल्याचेर कित्याक वचपाचें रे? बेकार आहा लोक, काम धंदो ना, लोकांक काम धंदो ना, पोट पाणी ना. चिंबलातल्या लोकांचे 44 दिसाचे पोट खाल्ले आईचे तुम्ही. ती कोण खबर आहा मरे? ती थंयसर रस्त्यार भाजीपालो विकून पोट भरपी लोकां ती. कितें आनी आयज हे सगळे लोक हांगा जाणटी म्हाका चड दिसता. कितें रे म्हटल्यार प्रमोद सावंताक दया माया ना मात सुद्दां. आनी म्हाका एक आमदाराचें कळना, तुका निवडून हाडला मरे ह्या लोकांनी. तुका त्या हॉटेल लॉबी, कसिनो लॉबी, कोल लॉबी, बिल्डर लॉबी निवडून हाडला. ह्या आमच्या नीज गोंयकारांनी तुका निवडून हाडला मरे. आनी तुका त्या खुर्चेर बसयला मरे. म्हटल्यार तूं आयज तुज्या गांवचोच जावंक सोदिना. आमदाराक विचारता रे, तुज्या गांवचोच जावंक सोदिना तूं? तांकां अशें उकिड्यार उडयतलो तूं? कितें रे हो प्रोजेक्ट तांकां रस्त्यार जावपाची गरज नासली. तूं सांगूंक शकतालो सीएम हो जर प्रोजेक्ट हांगा येयत, म्हाज्या लोकांक त्रास जायत, आपूण रिजायन जातलो म्हणून. ही तपासत आसपाक जायी. आनी तिनूय आमदारांक सांगता हांगासरले कितें. आनी बाब सुभाष फळदेसाय, तुका हांव एक सांगता, नथींग पर्सनल. ईच अँड एवरी टायम मरे तूं तुजी ड्युटी निभोवपाक फेल जाल्लो आसा. आनी सुभाष शिरोडकर बाब, तूं आश्वासनां आमकां व्हडली दिल्लेली सारकी, पूण ईच अँड एवरी टायम तूं फेल जाल्लो आसा. चिंबलातल्या प्रोजेक्टाचेर तूं फेल जाल्लो आसा. आनी आयक सांगता ते म्हापशां ती शेतां आहा न्हू, तेतून माती भरून काबार करून सोडलेली आहा सारकी. न्हंय थंयसर पुरलेली आसा. कितें उजवाड घालता तो आमकां खबर ना. पूण आयज इनडायरेक्टली तुमी गोंय काबार करता तुम्ही गोंय. कितें आयज जर सपोज गोंयचे घट्टण निसंटण जर जाला जाल्यार बीजेपीच्या टेन्युवराक जाला. हांव डायरेक्ट सांगता. फाल्यां तुमी म्हाका कितेंय म्हटलें उपकारता. अरे तुमी आयज दोंगर दवरूंक सोदिना. कितें रे शेतां पुरून उडयता. परत सांगता कळ्ळें तुका, न्हंय दवरूंक सोदिना. मागीर दवरतले कितें? आनी हो मिराबागचो आतां बंधारा कोणा खातीर रे बाबा? हो बिल्डर लॉबी खातीर? हांव सांगता उदीक कमी आसा. परतूय सांगता, सुभाष शिरोडकर तूं म्हणटालो उदीक चड आसा म्हणून. हांव सांगता तुका उदीक कमी आसा म्हणून ही नाटकां चल्ल्या सगळीं. हे प्लांटांक दिवपाक उदीक, हे बिल्डर लॉबीक मेगा प्रोजेक्टांक उदक हे कळ्ळें तुका. हे लॉबींग उदीक आनी खंयच्या तरी मंत्र्यांच्या आस्थापनांक हे उदीक कळ्ळें तुका. ह्या लोकांक खातीर न्हू. हे लोकांक आतां त्या बोर्डाचेर बरयला 2 MLD पुरो म्हणून मरे. मागीर तुमकां 30 MLD 40 MLD हांगासर गांव धोक्यान घालून कितें करपाक जाय? आनी कोणाच्या सांगण्याचेर करपाक जाय? परमिशन घेवंक ना म्हणटात तुमी. डायरेक्ट येयले आनी खोणोवंक स्टार्ट केले. सेम तुमी थंय चिंबलान केलेले, सेम तुमी थंय भुटानी कडेन केलेले. म्हटल्यार हे सरकार जे आहा न्हू, हे कायदो कानून हांकां कांयच लागना. कितें तुमी वचा म्हणटा ते मागीर डायरेक्ट कोर्टान कळ्ळें तुका. आनी थंय केसी झगडटा आनी हांगा इल्लिगल मागीर कामां करून काडटा. चिंबलानूय तेच केला. आनी आयज हे हांगासर मिराबाग तेच करपाक उठला. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन अपील करता की आयज आमी मिराबागच्या ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक जावो. कित्याक तर आयज आमचें पर्यावरण धोक्यान आसा. जशें आमी चिंबलातल्या लोकां कडेन उबे रावले, तशें आयज ह्या मिराबागच्या लोकां कडेन हांगा सावड्ड्या आमी उबे रावन तांकां जैत दिवपाची गरज आसा. आनी आमी एक्टिविस्ट सगळे तांकां सपोर्ट करतले. देव बरें करूं. आमकू नाका आमची गांव. जल, जमीन आणि जंगल दोग जाण आमदार. सांकळेचो तो आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर आणि फॉरेस्ट मिनिस्टर सातारीचो. दोगांय हात धरून आमी गोंया सांबाळटा रे फरेवर म्हणून तेणी हें केलो. दोगांय करेमांचेर आनी हेचेर दिश्टी पडटात टेबल टेनिसाचेर.
बरें हा एंटरटेनमेंट घेवपाक जाय पूण तुमी तुमचे परिवार तिका दवरून गांवांनी हें निसंटन करपाक भायर सरलेले कोण येता आनी हितून सांगात दिता कोण आयज तुमी ताका दवरलात WRDचो खूंय जाल्यार नॉडल ऑफिसर करून इतले पाड करपाचो हो मनीस म्हादय पाड केले आतां शंकरान सांगला तेजेर हांव डिटेलान आनी वचना शंकरान सांगला आनी आमी म्हादयक लागून टायगराक लागून जायते केले तुमी हालीं कोर्टांत आयज मिराबागूच मरे वो आतां बंधारो बांदपाक एनवायरमेंट असेसमेंट केल्ले कडेन आहा हिंगा सांगण्या प्रमाणे कितले गांव हिंगा त्रास जातले पळय ते जी झाडां पेडां बायोडायवर्सिटी ही काबार जातली ती असेसमेंट केलात तुमी हालीं बांदारो हाडून कोणाक हें साय उदक हारें उदक आनी साय उदक बंद केलें म्हणून कितलो मार बसतलो ती झाडां पेडां कितें आहा पळय ती लोकांक त्या भायर हिंगा उदक येवपाचें पावसाक म्हणटा तें उदक वयर येता थिंगा हो बांदारो बोल्लो जाल्यार हिंगा कोण राहा पळय थिंगा काबार भितरल्या तकलेचे गांव लोकांक काबार करपाचे हे पळय हे मनीस एका एसल्या मनशांक तुमी निवडून दुसऱ्या पार्टीन धाडपाची हांव पॉलिटिकल येना एसल्या मनशांक गांवचो हे ना वालोर ना गांवकारांक वालोर ना ह्या मनशांक तुमी वालोर दिवपाचो न्हू आयज उदकाक लागून गोंयकारांक सगल्यांक उदक पुरो जाता हे कोणाक तयारी करतात तुमी मेगा प्रोजेक्टांक बिल्डर लॉबींग कोण आहा पळय मंत्री आहा पळय ते डेल्ली लॉबी कोण येता पळय तेका जाल्यार आयज गोंयकारांनी उठपाची चड गरज आहा जो आपापणाचो गांव जे आहा चिमालच्या लोकांनी हांव तेंच्या बराबरी 44 days हांव तेंच्या बराबरी आहा ज्या लोकांनी पळय भायर सरल्यात गांवांनी भायर सरपाचे आपणाचो गांव सांबाळपाक हे मंत्री जावं हे MLA हे हालीं डिस्ट्रॅक्शन करूंक भायर सरलेले कोणाक हे आमचे गांवचे ओ मनशा गोंयकारां म्हणजे गोंयच्या लोकांचे तांकां पडलेले नाका तांकां हालीं बोल्सां भरपाचे आनी पावर रावपाचे हें तेंचो मकसद नमस्कार म्हजें नांव तनोज अडवलपालकर आज मिराबाग पयलीं केन्ना आयकून आशिल्लो गांव पण आज गोंयान भरपूर फामाद एक म्हळ्यार विनाशकाले विपरीत बुद्धी कित्याक म्हणटा खबर आहा की हे सगळी कडेन हांच्यांचे ज्या पद्दतीन सरकारान विपरीत बुद्धी ज्या पद्दतीन वापरलेली आसा न्हय तातूंत तांगेलो विनाश हो निश्चित आसा पण सेम टायम लोकांनी तुमकां वोट मारून निवडून हाडले पण सेम टायम तुमी लोकांक भोगयले सामके आनी लोक जाणटे बायलां आमच्यो आवयो रस्त्यार येवन तुमच्या नांवान श्राप घालता तुमकां आनी हे श्राप घालता ते जालेत ताच्या परस सगळ्या गांवांनी संपूर्ण गोंयभर तुमच्या विरुद्ध गाराणी चालू आसा आज ह्या गांवांत जेन्ना आयले आनी सद्यस्थिती पळयली आमी अरे 2 पायपां घालून तुज्यान उदक ओडून व्हरूं येता हो बंदारो घालपाची गरज ना सारकें मरे जाल्यार म्हाका इतलेंच सांग रे बाबा हे 200 कितले 280 कोटी कित्याक मोडपाक जाय 87 crore तुवें ऑलरेडी 87 crore 13 लाख तुवें ऑलरेडी थारयल्ले मरे की उदक व्हरून ते ट्रिटमेंट प्लांटाक घालपाचें म्हणून वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाक धाडपाचें म्हणून जाल्यार हो 280 कोटीचें स्वप्न कोणाक पडलें मन की बात हा काय कोणाक 40% उमेद आयल्या आनी ताज्या खातीर ह्या लोकांच्या छातयेचेर पांय दवरून अरे सादी भुरगीं सुद्दां आयल्या आंदोलनाक तूं तुमच्या अकलेक मुद्दम म्हणटा हांगाच्यान तूं तुमच्या अकलेक कारण आमकां गोंयकारांक मरे सादें कोणाक नेबराल्यांनी साखर सुद्दां घेतली आनी परत रिटर्न दिता पण मरे देख दवरता पण हे भारतीय जनता पार्टीचे लोक आमदार मंत्री तांच्यांनी वोट घेतले मरे पण देख मात्र दवरूंक ना मुद्दम पळया हांगाले आमगेले चिंबेल गांवांत मोडले कितले पयशे 52.92 crore
आणि भायर येवन स्टेटमेंट दिवंक लागले की आमी खंय 23-24 कोटी मोडले म्हणून. आणि पळोवपाक गेल्यार थंय न्ही हांव थंय मुद्दम त्या जमनीर वचून पळयलो फावंडेशनान कितें भांगराची वीट बीन घातल्या काय म्हणून. तशातलो प्रकार काय ना. पण तुमकां एक गजाल सांगता, ज्या पद्दतीन आतां आमी ते देवाक पांयां पडून आयला, पॉवरफूल देव हांगासरलो, आणि गोंयचे सगळे देव आणि हे हिंदू जांकां तुम्ही श्रीराम म्हणपाक प्रवृत्त केले आणि खाकेन कोयतो दवरलो हांचे गोमटे कापपाक, आमच्या मना काळजान श्रीराम आसा. आणि ह्या हिंदूंक सोबोवपाक उठले तुम्ही हे पळय. हे सगळे हिंदू जाल्यार हे हिंदूचे सरकार कशें? जर तुम्ही तांकां सामके काबार करपाचें उडयला जाल्यार हिंदूचे सरकार कशें? मागच्या वेळा आमी सगळ्या आंदोलनाक उबे आशिल्ले की ती म्हादय वाटे रे वाटे रे वाटे रे म्हणून. तू थंय कर्नाटकान वचून कन्नडान उलयतालो मरे तुगेलो आनी एकटो कोणतो? तू थंयसर वचून सांगलें कितें? काय पिवपाची गरज ना, तांकां तूं पिवपाची गरज ना म्हणून सांगतालो. आमी गोंयकार सगळे पळोवन घेता. कित्याक खबर आहा? तुका कर्नाटकान तुजी पार्टी सत्तेर येवपाक जाय आशिल्ली म्हणून तुवें म्हादय व्हरून तांकां दिली. आणि आज गोंयान मोठ्या प्रमाणात उदकाचो तुटवडो तुका दिसता, म्हणजे कमी हे दिसता, उदक कमी जाला गोंयान. लास्ट पयल्या वर्सा सालिगांवान बांयो सुकल्यो ज्यो केन्नाच सुकून आशिल्ल्यो, आज परिस्थिती अशी जाल्या की गोंयान उदक ना. आणि कित्याक ना? मोठो जो भाग आसा पळय तो तुम्ही मोठो भाग जो आसा उदकाचो तो तुम्ही हॉटेलवाल्यांक धाडला, तांची हॉटेलां चलोवंक जाय म्हणून. आणि जो गोर गरीब जनता आसा पळय तांगेले युजेज खूब कमी रे. तुवें म्हणिल्ले कितले लास्ट टायम ताणें डिक्लेअर केल्ले कितले तरी 12,000 लिटर जर उदक जोपर्यंत वापरता तोपर्यंत तुका बिल शून्य म्हणून, ताज्या नंतर तुका अमूक आकडटलो म्हणून. अरे सायबा, 12,000 सोडूनच दी. तुवें हाडून ते लोकांच्या घरांत मिटर पडते बसयल्ले तुज्या मनशांनी, जेणे करून ते रिवर्स मारूं दी म्हणून. पण तरी पूण तूं लोकां कडल्यान पयशे घेतालो. आज सेम इश्यू उदकाचो विशय हो जालोच. आता लोकांच्या घरांनी खंय तुम्ही डबल 15 दिसांनी 2 बिलां धाडूंक लागल्या. तुमचे कितें चोरून खाल्ला रे आमी गोंयकारांनी? तुमकां देवीत आसा रे आमी? बेकार पडल्यार तुम्ही. हे जाणट्यांक तुम्ही जे आज रस्त्यार हाडला पळय तुमचे तळमजन जातले, सत्यानाश जातलो. आणि तुमकां सांगता, वोट मागूंक लोकांच्या दारान येवं नाका नालायकांना. आणि आमकां आनी ह्या सरकाराक, असल्या सरकाराक परत सत्तेर हाडूंक जायना. आणि आगाच्यान ह्या धर्तरेच्यान सगळ्यांक उलो मारता गोंयकारांक. आज ह्या लोकांक, सावड्डेच्या लोकांक, मिराबागच्या लोकांक जर न्याय दिवपाक जाय, तांची घरां जर हो बंधारो बांदलो जाल्यार बुडून वतली, तांगेली फॅमिली व्हांवन वतली. पुराणकालीन तांगेले हे गांव जे तांच्यांनी आपल्या रक्तान हांगासर बसयले, सांबाळे, गांवकी सांबाळी, गांवकारपण सांबाळे, गोंयकारपण सांबाळे. गोंय म्हणून आमकां आज जर कोण पळयता न्ही जाल्यार गांवा खातीर पळयता. नाल्यार शहरान तुम्ही सगळे दिल्ली वाल्यांक हाडून बसयल्या आणि थंय तर तूं बार्देजान तर सगळे दिल्लीवालेच भरल्या. थंय तूं गोंयकारपण आतां दिसना. पण आतां जर गोवा सांबाळपाक जाय जाल्यार गोंयकार बरो उरपाक जाय. आनी ताज्या खातीर आमी रक्ताचो लास्ट ड्रॉप सुद्धा दिवपाची आमची तयारी आसा. सगळ्यांकडे मागता, सगळे गोंयकार तुमकां हांगाच्यान उलो मारता. आमकां ह्या मिराबागच्या लोकांचें अस्तित्व धोक्यान आयला, ते सांबाळून आनी अबाधीत दवरपाचें आसा. सगळे उठा, जागे जाया. धन्यवाद. माझे नाव बिशमला नायक, मिराबाग. आम्ही या बंधाऱ्या लागून 2 वर्सां जाली त्रास काडटा. हेजे पयलीं आमी ग्रामसभेक सुद्दां आमी इशू घातलेलो. तेणी आमकां सांगले NOC रिवोक केल्या. ते हेजेर आमी थंड बसले. म्हणटे पसून अकस्मात 6 म्हयन्यान थंय स्टार्ट जालो. थंय आवाज केलो. थंयच्यान परत आतां हांगा आयलो. कोणाक एक कांय म्हायती दिवप ना, कांय ना. अकस्मात येवन तेणी हांगा खणपाक सुद्दां कशें आयल्या खबर आसा? पोलीस फोर्स येवन ते हांगा खणपाक आयले ते दिसा. पोलीस फोर्स अकस्मात आमकां कळ्ळें. कळटकीर आमी सगळे लोकांनी एकठांय जावन
थंय बंद करून ताजी मशिनरी सुद्दां आमी वयर काडली. जो पर्यंत तूं थंयची मशिनरी काडना तुका आमी सोडचीच ना म्हणून सांगलें सगळ्यांनी. अशें करून आमी बंद केलें. आतां आमच्या आमदारांनी आमकां कांयच रिस्पॉन्स दिलो ना. कांयच पंचायत कोणाचोच अजून पर्यंत रिस्पॉन्स ना. म्हणटकीर आमी आतां जो पर्यंत आमकां NOC कॅन्सल आमकां रिटर्न मेळची ना बंधाऱ्याची, तो पर्यंत आमी हांगची उठपाक कशीच तयार ना. इतलें म्हजें आनी तेणी जाता तितले बेगीन आमकां त्रास करनासतना हेजेर विचार करून आमकां न्याय दिवचो. आनी ह्या जाणटेल्यांक आमकां चड दीस हांगा वतां बिता तळमळकार दवरची न्ही. इतलेंच तेंचे कडेन म्हाजी रिक्वेस्ट आसा. नायक म्हाजी वर्सां 75. हांव हांगा ह्या भुरग्यां बरोबर आसा. बांदाऱ्याचे तेणी स्टँड घेतला. बांदारो आमकां नाका. बांदारो नाका हेजो अर्थ कितें, थंय आमगेलें वाळवंट आसा गणपती पावपाचें. दुसरें म्हणल्यार कारामळ्या मारवाचें थंय हें आहा, स्थान मारलेलें आहा आनी तो जागृत देवस्थान आमगेलें. पयलीं स्टार्टिंगाक कितें जालें, तेणें चालू केल्लें काम ते दिसा तेजी गाडी बंद पडली आनी ताका बरो धक्को बसलो. कित्याक लागून आमी ह्या जाग्याच्या जल्मे काडून थंय देवस्थान केलें, घराणें घातलेलें. हें घराणें कोणाकच पचना आनी तेंगेलें घराणें म्हणटा जाग्याच्या मारवाचें हें घराणें घातलें तें तशेंच जाता आनी हांगा तशेंच जालेलें आहा. कोणी बुडोन मेल्यार सुद्दां हांगा घराणें तशें घातलें जाल्यार रोखडो उठता. असलें हें देवस्थान आहा. आनी हें आतां आमगेलो विचार कितें, तें हें सगळें कंप्लीट जाले शिवाय, बंद जाले शिवाय, तेणी आमकां लेटर दिले शिवाय, रिटर्न लेटर दिले शिवाय आमी हांगच्यान बंद रावची ना, चालूच रावतले. थँक्यू. देव बरें. आमकां नाका, आमकां नाका. आमचो गांव आमचं गाव आमकां जाय. आमकां नाका, आमकां नाका. आमकां नाका, आमकां नाका. आमचे गांव आमचे गांव सोडची ना रे, सोडची ना. सोडची ना रे, सोडची ना. Please like, share, subscribe to Alert Goers.